खारबांदली आज सगळ्या तालुक्याक म्हाका दिसता खूब उमेदीची गोश्ट की आज सद्गुरू स्वामी समर्थाचें खंय तरी देवूळ आज वास्को भितर येता. हो डिमांड खुबश्या लोकांचो आशिल्लो की मुरगांव तालुक्यान एक स्वामी समर्थाचें देवूळ आसचें. स्वामी समर्थाचे भावीक असंख्य भावीक आसा, म्हणजे आमी खंय तरी एकदां अक्कलकोट वतात आनी आमकां अक्कलकोट पावना जाल्यार आमी खंय तरी शिवोले वतात नाजाल्यार मेरशे वतात आनी अशें करून आमची आमची भावना, आमचो जो भक्ती स्वामी समर्था कडेन आसा ती आमी थंय आमच्या घराणे सांगून नाजाल्यार आमच्या मनांतलें कितें हें आसा भक्ती दाखोवपाक थंय वताले. आज खंय तरी हांगा जावन म्हाका दिसता मुशेली कला मंडळान एक खूब बरी गोश्ट आनी सगळ्या लोकांक जाय आशिल्ली गोश्ट आज तांणी हांगा हाडिल्ली आसा. ही सगळीं देवळां नाजाल्यार ही आमची श्रद्धा आसतना आमी सगळे हांगा एकठांय जातात आनी एकठांय रावन आमी सगळ्यो गोश्टी करपाक जाय हें आमी सदांच सांगता. मुशेली कला मंडळाक ह्या वर्सा 100 वर्सां जालीं, म्हणजे आमी पयले 100 वर्सां विविध विविध कार्यक्रमूय तांणी उपक्रम केले, पूण म्हाका दिसता हो उपक्रम जो तांणी घेतला हो समाजाक जाय आशिल्लो उपक्रम घेतला. आनी आज जेन्ना आमी एक खूब स्ट्रेस फिल्ड लायफान आमी जगतात, म्हणजे आमकां असो एकूय मनीस नासतलो जाका स्ट्रेस ना इतलें हें, आनी ही जेन्ना अशी देवळां येता स्वामी फुडें बसप, ताजी भक्ती करप, ताजी भजन म्हणप, नाजाल्यार ताजे फुडें ओगीच बसप, हातून पसून इतलें रिलॅक्सेशन आसा, मेडिटेशन आसा. त्या खातीर हांव मुशेली कला मंडळाचे अर्जुन बाब, तांची मॅडम विद्या मॅडम, आमचो हांगचो लोकल कौन्सिलर आनी तांचो वांगडी गिरीश बोरकर हांचें हांव अभिनंदन करता. ताचे पुराय वांगडी उमेश सालगांवकार आसा नाजाल्यार बाकीचे हे सगळे आनी सगळे पुढाकार घेवन एक बरें जें समाजाक जाय आशिल्ली ती वस्त आज तांणी हांगा हाडली. ताच्या खातीर हांव तांचे मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आमी सदांच हो मंडळूच म्हज्या फाटल्यान आसा, आमी फाटल्यान तांचे आसचे पण म्हणचे परस ह्या मंडळानूच म्हाका खंय तरी आज आमदार जावपा खातीर खूब व्हडलो तेंको दिल्लो आसा आनी अशेंच तांचो सपोर्ट आमकां आसतलो हातूंत दुबाव ना. आमी तांचे बरोबर तन मन धन म्हणटा तशें सगळ्या भितर आसा आनी हें देवूळ बेगींतल्या बेगीन जावचें हाज्या खातीर आमचो सगळ्यांचो आग्रह आसा. जितले आमचे कडेन जाता तितले शक्य आसा तितले आमी तांकां मदत करतले. हांव लोकां कडेन अपील करता, हे पयले फावटी अशें स्वामी समर्थाचें देवूळ हांगा जाता तेन्ना सगळ्यांनी हात सदळ करून मदत करची आनी एक बरें देवूळ आमी मुरगांव तालुका खातीर उबारपाचें अशें म्हाका दिसता. एक बरी खुशेची गजाल, एक तालुका म्हणल्यार अख्ख्या मुरगांव तालुकान हें पयलें स्वामीचें देवूळ जाता आनी आमचो मुशाले कला मंडळ हो खंय तरी मुशाले कला मंडळ हो आमच्या जाणट्यांचो, हितून आमचो बाबाय आसलेलो, आयज ते ना, पूण आयज खंय तरी ते वयर पळोवन खूश जातले बाबा आमी ते ना, पूण तेंचो आशिर्वाद मेळून आमी आयज खंय तरी पावलो. हो जागो जो आसलेलो हो खरोच स्वामीनूच दवरलो दिसता, कित्याक जागे तुका अख्खे वास्कोन जागे मेळना, पूण हो जागो मेळप म्हणजे आमचें सौभाग्य. आनी आमचें जें मुशाले कला मंडळ आहा तेचें स्थान म्हणजे बुट्याभाट आनी बुट्याभाटाच्या जाग्याचेर हें स्वामीचें देवूळ येवप म्हटल्यार आमकां खरेंच आमच्या मंडळाचें म्हणटा ख्वाहिश पुरी जाली आनी लोकांक जें जाय आसलेलें आमच्या मंडळाक जाय आसलें, 100 वर्सां जालीं आमच्या मंडळाक आनी 100 वर्सां नंतर आमकां एक कितें बरो भोग मेळ्ळा तो हे देवळाचो भोग मेळ्ळा आनी ते बी स्वामीचे. आनी हांव मागता सगळ्यांनी हातभार लायला, हांव कोणाचें नांव घेयना, कोणाचें एकट्याचें नांव घेतलें दुसऱ्याक राग मारता, पूण सगळ्यांनी जाणटे जावं भुरगे जावं सगळ्यांनी ह्या देवळाक आपणाचे हातभार लायलेले आसा. हांव अपूर्वा, जे आमचे अपूर्वा नायक आर्किटेक्ट, हे तेचो डिझायन हो जो तेणी डिझायन केल्लो आनी एक शॉटाचेर तेचो डिझायन आमी हे केलो, ओके केलें, कित्याक तितून कांय कांयच हें नासलेलें म्हूण तेचे मनाक आसून देव बरें करूं म्हणटा आमचो आर्किटेक्ट आनी संदीप आमचो, तसोच आमचो मिलिंद भाई बेलाबायचो तो इंजिनियर आसा हेका, तेणी आमकां खंय तरी हात मारला आनी तेणी सांगलां आपणाक कांयच दिवं नाका, हें आमच्या वडाचें म्हणून आपणा कडेन तुमचे कडसून कांय नाका. इवन आमचो भगत आमचो कॉन्ट्रॅक्टर तेच्याय मनाक आसून देव बरें करूं, तेणी म्हटलें आपणाक कांय नाका, जे कामदाराक लागतले दिसावड्याचे पयशे तेच दिया म्हणून. इतले होल हार्टेड जे सगळे लोक येयले हे देवस्थान जावपाक जाय म्हणून, म्हणून सगळ्यांचे आमी एक मत लावन सगळे जाण आमी बरे भाशेन रावन हे देवळाचे आमी देवूळ हे आमी उबें करुया. आनी तशेंच पल्लवी शिरोडकर जे सारके स्वामीचे भक्त, तेच्या घरान एवरी बेरेस्तारा थंयसर स्वामीची पुजा जाता म्हूण तेणी खंय तरी अक्कलकोट गुरुजीक फोन मारून कशें करपाचें कितें करपाचें सगळें तेणी सांगलां. तेणी मुर्ती करपा खातीर तेणीच नंबर दिल्लो, राजस्थानाक आमी मुर्ती ऑलरेडी दिल्लेली आसा, ती मुर्ती 1 म्हयनो लागता, ती मुर्ती येतली. पूण सगळ्यांचे हातभार लायले म्हणून मना काळजान देव बरें करूं म्हणटात. Thank you. गेली 60 वर्सां मुशेली कला मंडळाक स्वताची अशी वास्तू नासली, सगळे एक्टिविटीज शेठ तानावडे ह्या कुटुंबाच्या घरांतूनच सगळे मुशेले कला मंडळाचे जाय आसले. ताच्यामुळे एक ती जी उणीव आसली ती उणीव सदत प्रत्येक सदस्याक बोचत आसली की आमचें देवूळ ना, आमचें ऑफिस ना, आमची कांयच एक वास्तू ना. हो एक 2 वर्सां पयलीं म्हणजे 24 अचानक सगळे आमची एक जनरल बॉडी मिटींग जाली आनी तेतूर ठरयलें की आमी ह्या एक तरी 3 वाडे आज मुशेले कला मंडळाक सल्ली जा, एक म्हणजे ड्रायव्हर हिल, दुसरो मेस्ता वाडो आनी तिसरे बुटेभाट, ह्या खंय तरी एक आमची वास्तू आसूंक जायी ह्या उद्देशान जनरल बॉडी मिटींग घेतली आनी तेन्ना ठरयलें की एक धाकलोसो जागो बुटेभाटानच आसा आनी त्या जागाचें प्रपोजल आमच्या भुरग्यांनी म्हज्या कडेन मांडलें. एक म्हणजे म्हजो नरेश आसलो, दुसरो श्याम खेतुरे, ह्या सगळ्या भुरग्यांनी येवन म्हणलें की एक एक वास्तू आमकां हे जागो मेळोंक शकता. पळयत जाल्यार जी जागूचो मालक आसलो जो म्हजोच मित्र आसलो फिरोज खान म्हणून, आनी हो आपल्या फूल कॉम्प्लेक्साचो प्रोजेक्ट घेवन म्हज्या बायलेच्या ऑफिसान आयल्लो नोटरी करूंक. हांवें सहज ताका म्हटलें, परे फिरोज, आज आमकां एक बुटेभाटान थोडो जागो पळय मरे. तो म्हणलो एक पळय म्हणलो, थंयसर म्हणल्यार औदंबुराचें झाड आसा, त्या झाडा खातीर म्हणल्यार तुका आपूण म्हणल्यार 160 स्क्वेअर मिटर दिवंक शकता. हांवें हो प्रपोजल बाकीच्या सगळ्या भुरग्यां भितर घातले आनी ते म्हणाले आमी 4-5 जाण करूंक शकचे ना, एक जनरल बॉडी मिटींग घेवपाची मुशेले कला मंडळाची आनी त्या दरम्यान आमी एक सगळ्यांची बॉडी आनी सगळ्यांनी इतली उत्सुकता दाखयली की म्हाका, गिरीशाक, दशरथ पोखरे अध्यक्षाक सगळ्यांनी सांगलें की तुमी फुडें चला म्हणून. आमी धाकल्या यंग जनरेशन आमचें आसा तांच्यांनी सांगलें की आमी पयशे वाड्या वचून लागीं करता. आनी सांगपाचें म्हणजे आज जी एकी दिसता आमच्या मुशेले कला मंडळाच्या ह्या सदस्यांची, त्या बद्दल सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तेणी प्रोत्साहन दिलें. आमी जेन्ना वर्गणी लागीं करूंक लागले खंय तरी एका अमावंटाचेर आमी अडकून बसले. अचानक देवा सारको आमकां दाजी पावलो. दाजी म्हण लागलो, अरे अर्जुन, गिरीश, तुमी फुडें चला, आपूण तुमच्या फाटल्यान आसा. ती एक घेवन आज आमी हो धाकलोसो प्लॉट 26 लाखांक घेतला. आज आमी ह्या देवस्थानाची एस्टिमेट 12 लाख केल्ले आसा. जस्ट अ स्मॉल स्मॉल देवळी कशी केल्ली आसा. आनी फुडलो जो जागो आसा 31 स्क्वेअर मिटर, 31 मिटर लांबी आनी 5 मिटर रुंदी आसा. ऑलमोस्ट 150 स्क्वेअर मिटरचो जागो आमच्या कडेन आसा. तातूंत आमी टप्प्या टप्प्यान एक एक हें करया म्हूण सांगलें. एट the same time म्हज्या मंडळाक सगळ्यांक सांगपाचें आसा की आमच्या कुशीक 376 स्क्वेअर मिटर जागो त्या बिल्डराचो आजून आसा. काल जेन्ना ताका इन्वायट करतना हांवें म्हटलें, फिरोज, तुका आज हांव म्हटलें मंडळाच्या पायाभरणी समारंभाक तुका आफयता, पण म्हजो म्हटलें फुडलो एक डिमांड आसा. फुडली जी 376 स्क्वेअर मिटर जागा आसा तेज्या खातीरय मुशेले कला मंडळ ट्राय करतले. आनी हे म्हजे सगळे सगळे जे माझे सभासद आसा, सगळे माझे जे मंडळाचे मेंबर्स आसात तेंच्यांनी म्हाका सांगलें की येस, तयारी करया. आज सांगपाचें म्हणजे आज आमी स्वामीच्या पायाभरणी घातल्या बरोबर देणगीचो पूर येवंक लागलो आनी देणगी सुरू केल्या आमचो अध्यक्ष दशरथ पोखरेन कालच. आनी तेज्या पयलीं आमचो रघुवीर आमोणकारान म्हणलो की दीपा म्हणला तुका भियो नाका, मुर्ती खातीर म्हाजे पावले म्हण लागलो. राजेन नेरूरकार आयलो, तो म्हण लागलो दीपा तूं भियो नाका, देवस्थानाचे देवूळ म्हाजेर पावले. न्हय, सगळ्यांक सांगता प्रत्येकाने आपापल्या परीन ह्या मंडळाक जागो घेवंक पयसो दिल्लोच आसा. प्रत्येक तुजी फाटल्यान आमी 20-20 हजार रुपयाक लागीं केल्ले आसा आनी तातूंत हो जागो घेतला. आज 12.5 लाखा खातीर आमी प्रयत्नशील आसा आनी आतां पर्यंत तुमकां सांगपाचें म्हणजे की 7 लाख म्हाज्या हातीन आसा. आज खजिनदार म्हणून हांवें 7 लाख लागीं जाल्लेले आसा आमच्या कडेन. फुडें सगळे येतले, नो डावट अबाउट it. आनी फक्त हें मंदीर इतलेंच उरचें ना तर सबंद घेवपाचो सगळ्या मेंबरांनी आमकां हातभार लावपाचो अशें हांव मुशेले कला मंडळा तर्फे धरून. त्याच प्रमाणे दाजीचे खूब उपकार मानता, कारण दाजीन हो जो बुस्ट दिवंक नासलो जाल्यार आमी इतले फुडें वयचे नासले. दुसरो म्हणजे गिरीश म्हणालो, अरे जावया दीपा, करया म्हणजे करया, आमी आसा न्ही, चल उडकी मारया म्हण लागलो. आज खरेंच गिरीश तुका देव बरें करूं म्हणटा, कारण तुज्या प्रोत्साहनामुळे आमी आज इतले फुडें पावल्या. मंडळाचे भुरगे आज कामाक लागल्या. प्रत्येक जाण म्हणटा की आपले देवस्थान न्हय, हे आपलें घर हे निर्माण करूंकूच जाय. आनी त्या खातीर तुमकां तानावडे कुटुंबा कडसून फूल हार्टेडली सपोर्ट मेळटलो मुशेले मंडळाक. ह्या तानावडे कुटुंबा तर्फे हांव आश्वासन तुमकां दिता आनी हे चार शब्द सोंपयता. त्याच प्रमाणे दाजी आनी गिरीश टायमार आयले बद्दल हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी हेतूर व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल म्हणजे हो प्लॉट घेवच्या खातीर नेगोशिएट करपी म्हाजो मित्र उमेश साळगांवकर, तेजे एफर्ट्स विसरूंक शकना. 24,000 आमकां स्क्वेअर मिटर सांगपी उमेश साळगांवकारान 17,500 हाडले म्हणून आज आमकां हो जागो घेवंक फायनान्स करूंक मेळ्ळो. त्याच प्रमाणे आंबेकार आनी हेनी आमच्या उमेशान इतले एफर्ट्स केले, दाजीक मेळ्ळे, दाजीक सांगले, दाजीक एक्सप्लेन केले, गिरीशे बरोबर आसले तेंच्या, यांच्यांनी जशे आमच्या फाटीमागे रावले तशेंच तेंचे रावचे अशें हांव तांकां विनंती करता आनी हे म्हजे चार शब्द सोंपयता. देव बरें करूं. ही गोश्ट स्वामी समर्थाचे देवूळ येता आमच्या वाड्यार, हेका लागून अख्ख्या फूल वाड्याच्या लोकांनी, बाब गिरीश बोरकर जावं, म्हाजे मित्र बाब दाजी जावं, दशरथ पोखरे जावं, सगळे सगळ्यांनी आमी सुरवातीक बाब नरेश शिरोडकर आसलो, तेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळून आमी प्रत्येक घरा घरा 20-20 हजार रुपया काडचे म्हणून केले आनी आमी काडले आनी आमी सक्सेस जाले. बाब दीपा तानावडेने भयंकर ट्राय केली. ही सगळ्यांचो सगळ्यांचो प्रयत्न, एकट्याचो प्रयत्न न्हू. स्वामी समर्थाचे देवूळ खरेंच जाता बरें आहा, कित्याक वाड्यार लोकांक जाय तेंच जावपा जाय. आनीक अदा कदाचित कितें आसता, कोण एक दोन कोणाचो मतभेद आसले जाल्यार स्वामी समर्थाचे देवूळ आसल्यार ते मतभेद आपूणच वयता, ते घेवन बसपाचे न्हू. कित्याक देवस्थाना कडेन मतभेद कोणी करचे न्हू आनी मतभेद करून कांयच फायदो ना. आयचोच पळय सगळे लोक आयज हरशीं वर्किंग डे, लोक इतले बिजी आहा. हांव सुद्दां मातसो लेट येयलो कामा निमित्त, बायलेन म्हाका फोन केलो, हांव पावलो ताबडतोब आरती वखदार. हरशीं सगळे कडेन मॅसेजी घातलेल्यो, कामा निमित्त मातसो लेट जाल्ल्या कारणान हांव सगळ्यान पयलीं माफी मागता, हांव लेट पावलो म्हणून. कोणी अशें धरचें न्हू की हो ना तो ना, सगळे आसा आनी देवूळ जातलें. बाब दाजीन सांगलें, पळय दाजी आसा पळय थंयसर, दाजी म्हणटा पळय तो अशें मारता फोण थंय उदीक येताच, तो बश्टें सांगना, तेणी करून दाखयला दाजीन. दाजीची एक कला आसा, दाजी आसा म्हणून आनी आमकां भिरांत ना. गिरीश सुद्दां आहा, पावरफूल आनी दोगांय आमचे कडेन आहा. आमी आसा, आमी फूल ना पाखळी दितले आनी हे देवूळ कंप्लीट करतले. फाटलें कितें सगळ्यांची इच्छा आहा तें जातलें, जें देवाक आनी लोकांक जातलें तेंच जातलें. इतलेंच सांगून हांगासर म्हाका एक दोन शब्द उलोवंक दिल्ल्या बद्दल हांव तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. हे श्री स्वामी समर्थ. नमस्कार. सर्वप्रथम मी मुशेले कला मंडळाला मनापूर्वक मनापासून असं अभिनंदन करते. या माझ्या ऐकण्यात असं आलं की इथे ह्या वाट्यावर म्हणजे ह्या जागेवर स्थानावर 60 फॅमिलीज आहेत आणि 60 फॅमिलीनी एकत्र येऊन या महाराजांसाठी हा प्लॉटसाठी जे योगदान दिलेलं आहे त्याच्या बाबतीत म्हणजे मी खरंच सांगते, ही महाराजांची कृपा आणि त्यांचं स्वतःचं आज परिश्रम किंवा त्यांचे स्वतःच्या ज्या मेहनतीने आज हे पैसे घालून जे स्वामी आणि दाजी म्हण, गिरीश बोरकर म्हणा, यांचा सगळ्यांचा ह्याला हे लागलेलं आहे, हातभार लागलेला आहे मोठ्या प्रमाणात. त्यामुळे त्यांचं सगळ्यांचं मी मनापासून अभिनंदन करते. आणि अशी गोष्ट आज जी घडून येणं ही साधी सुधी नाही, कारण हे सुद्धा होणं आज या वाटेवर महाराजांच्या कृपेशिवाय काहीही होत नाही. स्वामींची इच्छा होती म्हणून आज या अख्ख्या मार्मुगोवा तालुक्यात हे आज पहिलं असं मंदिर होणार आहे. मुशेली कला मंडळ, इथे आमचे उमेश साळगावकर, उमेश काका आहेत, मी काही जणांची जर नावं, अमित तानावडे आहे, अशोक अर्जुन तानावडे आहेत, या सगळ्यांचा मनपूर्वक हातभार लावला. छोटा मोठा ज्यांचा ज्यांचा खारीचा वाटा आज या मंदिरासाठी झाला आहे त्यांना मनापासून म्हणजे खरंच सांगते की त्यांचे अभिनंदन करते. आणि मंदिर उभं करणं ही सोपी गोष्ट नाही आहे, यासाठी अत्यंत आतून महाराजांसाठी तशा भावना असणं हे फार गरजेचं आहे. त्यामुळे आम्ही सगळ्या ह्या ज्या इथे स्वामी सेविका ज्या इथे जमलेल्या आहेत त्यांना मनपूर्वक त्यांचा आभार मानते. श्री स्वामी समर्थ. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.